Father Eremito Rabello appeal MP Virito Fernandes and social activists to stop personal issues and concentrate on Goa. This is Father Eremito Rabello. I'm once again here to appeal to Captain Viriato and some of the activists. I appeal to them to stop all the personal issues and concentrate on the greater issue that is Goa. All of us and you have sacrificed so much for the love of Goa. Nothing personal should stop us from our journey in saving what is left of our Vangarache Mankule and going. तूं विर्यात आमचो कॅप्टन गेल्ले इलेक्शनाच्या झुजांत तुवें कोण भाशेन जिखून तूं आयला तें तूं जाणा. बीग शाक्स तुजे फाटीक आसलोले आनी तुजेच पाडिल्ले मुनीसपऱ्यान तुजेर आड झुजल्या. तरूय आसतना सगलो आमचो लोक गोंयचो जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आताक हात दिवन तुका निवडून हाडला. यू आर अ ग्रेट सोल्जर ऑफ आवर कंट्री. तूं फाटल्यान फुड्यान पळयनाका. वो तो कितें उलयता तें पर्सनल तें घेवन बसनाका. कोण उलयता तांकां उलोवन दी. तुवें जाय तो फुडलो वावर करचो उरला. तुवें एक्टिविटीज कसो बरो वावर केला. सुरवातेक तुवें आमचे लोकसभेंत तुवें पॉयंट रेज केल्यात तशें आनी कोणेच केन्नाच करूंक ना. सो लोकांक गोंयच्या तुजेर जाय तो होप आसा. म्हणटूच उरलोलीं वर्सां तूं लोकां पासत वावरत राव. लोक तुजे बरोबर आसा आनी कोण कितेंय उलोवं तें गोडे खरें ओ फट जायत तुजेर एक्युजेशनां घालीत तूं ह्या फुडें तांकां जाप दिवंक वयची गरज ना अशें म्हाका दिसता. तुंय जाप करून गेलो ते अशें म्हणटा मागीर तूं तशें म्हणटा हें अशें म्हणटा. that will go on and on, it will have no end. And the energy and time which we are wasting here will go in vain. आमकां हें गोंय काबार जाता तें पळय. It is getting destroyed faster than we expected. Therefore, we have a great role to play in saving Goa. Let us all unitedly come together and save what is left of Goa for ourselves and our future generations. Thank you very much.